नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं स्त्रिगधरा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री जनजाती आदिवासी न्याय महाअभियाना खाला आयज आभासी माध्यमावरवीं प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीणाच्या 1 लाख लाभार्थ्यांक पयलो हप्तो दितले. हवेचो दर्जो आनीक इबाडचो न्हय म्हूण सरकारान दिल्ली आनी एनसीआरांत तिसऱ्या पांवड्यावयलो ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लॅन म्हळ्यार श्रेणी प्रतिसाद कृती आराखडो चालीक लावपाचें थारायलां. काल आयतारा भाजपा फुडाऱ्यांसयत जायत्या केंद्रीय मंत्र्यांनी राजधानी दिल्लींतल्या साबार तीर्थयात्रा स्थळांचेर नितळसाण करपाचे मोहिमेंत वांटो घेतलो. देशांतल्या साबार राज्यांनी माघ बिहू हो सण व्हडा उमेदीन मनयतात. वेधशाळेन उदेंत अस्तेंत भारतांत फुडले 3 दीस तर उदेंत भारतांत फुडले 4 ते 5 दीस वळेरेंत शिंयाचें ल्हार आनी धुकें तशेंच उरपाची दाट शक्यताय उक्तायल्या. आतां खबरो विस्तारांत. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री जनजाती आदिवासी न्याय महाअभियाना खाला आयज आभासी माध्यमावरवीं प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीणाच्या 1 लाख लाभार्थ्यांक पयलो हप्तो दितले. ह्या वेळार ते प्रधानमंत्री जनमनाच्या लाभार्थ्यांकडेन उलयतले. निमण्या महिल्यावेल्या निमण्या मनशाक सशक्त करपाच्या हेतान अंत्योदय तत्वाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रधानमंत्री मोदी हांणी फाटल्या नोव्हेंबरासावन प्रधानमंत्री जनमन ही येवजण खासा करून असुरक्षीत गटाच्या सामाजीक आर्थीक कल्याणा खातीर सुरू केल्ली. सुमार 24,000 कोटी रुपयांच्या अर्थसंकल्पांत आशिल्ली ही प्रधानमंत्री जनमन येवजण 9 मंत्रालयां वरवीं 11 घटकांचेर आधारीत आसा. हातूंत सुरक्षीत घरां, निवळ पियेवपाचें उदक, शिक्षण, भलायकी आनी पोशण, लायट, रस्तो आनी दूरसंचार जोडणी तशेंच टिकाऊ उदरनिर्वाहाची संद, पीव्हीटीची घरां आनी रावपाची शाश्वत सुविधा ह्या सारकिल्ल्या सामाजीक आर्थीक परिस्थिती सुदारवपाक जाय आशिल्ल्या घटकांचो आस्पाव जाता. हवेचो दर्जो आनीक इबाडचो न्हय म्हूण सरकारान दिल्ली आनी एनसीआरांत तिसऱ्या पांवड्यावेलो ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन आराखडो रोखडोच सुरू करपाचो थारायला. ह्या आराखड्या खाला दिल्ली आनी एनसीआरांत नवें बांदकाम आनी बांदकाम मोडपाचेर बंदी घाल्या. राजधानी दिल्लीचो हवेचो दर्जो इबाडून सरासरी हवेचो निर्देशांक 458चेर पाविल्ल्यान सरकारान हो निर्णय घेतला. हवेच्या दर्जाचो नियाळ घेवन ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन आराखडो चालीक लावपाक नेमिल्ल्या उपसमितीची काल आपतकालीन बसका आपयल्ली अशी माहिती केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालयान दिली. ह्या बसकेत समितीन पुराय एनसीआरांत GRAPच्या तिसऱ्या पांवड्याप्रमाण 8 बिंदू कृती आराखडो परतून चालीक लावपाचो निर्णय घेतला. ह्या निर्णयाच्या फाटभुंयेर धुल्ल कमी करपाच्या यंत्रणेसयत दिसपट्टे रस्त्यार उदक फाफडप आनी एकठांय केल्लो धुल्ल थारायल्ल्या जागेर विलो लावपाचो आदेश एजन्सींक दिला. हे काम नेमून दिल्ल्या एजन्सींनी ज्या वेळार येरादारी सगळ्यांत चड आसतली त्या वेळा पयलीं करचें असोय आदेश दिला. काल आयतारा भाजपा फुडाऱ्यांसयत जायत्या केंद्रीय मंत्र्यांनी भारताची राजधानी आशिल्ल्या दिल्लींतल्या साबार तीर्थयात्रा स्थळांचेर नितळसाण करपाचे मोहिमेंत वांटो घेतलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 22 जानेराक अयोध्येंत जावपी राम मंदिराच्या प्राणप्रतिष्ठापन सुवाळ्याच्या तयारेच्या फाटभुंयेर मकर संक्रांती सावन लोकांनी तीर्थस्थळांचेर नितळसाण करची असो उलो मारिल्लो. दिल्लींतल्या रामायण विद्यापीठाच्या वाठारांत नितळसाण करपाची मोहीम घरां आनी शारा वेव्हार मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी हातांत घेतली. तर संस्कृती राज्यमंत्री मीनाक्षी लेखी कन्नौटांतल्या पुर्विल्ल्या हनुमानाच्या देवळाची नितळसाण करपाचे मोहिमेंत वांटेकार जाले. उत्तर प्रदेश, गुजरात, राजस्थान आनी मध्य प्रदेशाचे मुखेलमंत्री वळेरेंत योगी आदित्यनाथ, भूपेंद्र पटेल, भजनलाल शर्मा आनी मोहन यादव हांणी अयोध्या, गांधीनगर, जयपूर आनी उज्जैनांतल्या तीर्थस्थळांची नितळसाण करपाचे मोहिमेंत वांटो घेतलो. केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी ओडिसांतल्या बालेश्वर देवळाची नितळसाण केली तर धर्मेंद्र प्रधान हांणी हेर लोकांसयत वेगवेगळ्या वाठारांतल्या देवळांची नितळसाण केली. उत्तर प्रदेशाचे उपमुखेलमंत्री केशव प्रसाद मौर्य हांणी लखनौतल्या निरला नगरांत आशिल्ल्या बालकेश्वर हनुमान देवूळ निवळ केलें तर आनीक एक उपमुखेलमंत्री ब्रजेश पाठक हांणी लखनौतल्या दक्षिणमुखी हनुमान देवळाची नितळसाण करपांत वांटो घेतलो.
त्रिपुराचे मुखेलमंत्री माणिक साहेब हांणी अगरताळ्यातल्या जगन्नाथ देवळात प्रार्थना करीत हे देवूळ नितळ करपाच्या मोहिमेत वांटो घेतलो. भाजपाचे राज्य अध्यक्ष राजीव भट्टाचार्य हांणी ह्याच वाठारांतल्या रामकृष्ण मिशन आश्रमाची नितळसाण केली. हिमाचल प्रदेशाचे आदले मुखेलमंत्री जयराम ठाकूर हांणी शिमलातल्या कालीबरी देवळात तर भाजपा प्रदेशाध्यक्ष JP नड्डा हांणी दिल्लीतले गुरू रविदास देवूळ नितळ केले. या महिन्याच्या 22 तारखेमेरेन भाजपाचे कार्यकर्ते देशातल्या साबार वाठारांनी देवळां निवळ करून श्रमदान करपाच्या आणि भजन कीर्तनाच्या कार्यावळींनी वांटेकार जातले. 22 जानेवारीक भाजपाचे फुडारी आणि कार्यकर्ते घराघरांत रामज्योती पेटोवन रामाची पुजा करतले अशें JP नड्डा हांणी सोशल मिडियाचेर घातिल्ल्या एका संदेशात म्हळें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. 3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. परतून एक फावट येवकार. उदेंत अस्तेंत भारतांत फुडले 3 दीस शियांचे ल्हार तशेंच उरपाची शक्यताय आसा. 3 दिसां उपरांत हे ल्हार कमी जावपाची शक्यताय वेधशाळेन उक्तायल्या. हरियाणा, दिल्ली आणि उत्तर प्रदेशातल्या चडशा वाठारांनी ह्या दिसांत उण्यांत उणें तापमान 3 ते 7 दशांश इतलें आसतलें अशें वेधशाळेन कळीत केलां. काल पंजाबातल्या लुधियानात उण्यांत उणें तापमान 2.5 दशांश अंश आशिल्लें. उत्तर प्रदेश आणि बिहारातल्या कांय वाठारांनी शियांचे ल्हार खर जायत वतलें अशी दाट शक्यताय वेधशाळेन उक्तायल्या. तशेंच फुडल्या 4 ते 5 दिसांत उदेंत भारतांत खूब धुकें पडपाची शक्यताय आसा. पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, जम्मू आणि हिमाचल प्रदेशात रातचे आणि सकाळच्या कांय वरां खातीर खूब चड धुकें पडपाची दाट शक्यताय वेधशाळेन उक्तायल्या. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन 3 दिसांच्या मेघालया आणि आसाम भोंवडेर वतल्यो. थंय त्यो पयल्या दिसा तुरांतल्या PA संगमा स्टेडियमाचेर मेघालय खेळांचें उक्तावण करतल्यो. मंगळारा त्यो बालजेक विमानतळाचेर स्वयंमदत गटांच्या वांगड्यांक मार्गदर्शन करतल्यो. तशेंच त्यो थंय आभासी पद्दतीन नव्या एकठांय प्रशासन संकुलाचो बुन्यादी फातरूय बसयतल्यो. राष्ट्रपती मुर्मू त्याच दिसा मावफलांग हांगा आभासी माध्यमांतल्यान सुदारीत रस्ते प्रकल्पांचें उक्तावण करतल्यो. तशेंच कोंगथोंग, मावलिंगोट आणि कुडेंग्रीमाच्या गांवांनी शिलांग तेंगशी रोपवे आणि पर्यटकांक रावपाची सुवातेची सोय करपा खातीर बुन्यादी फातरूय बसयतल्यो. दादल्या क्रिकेटींत काल रातीं इंदोरांतल्या होळकर क्रिकेट स्टेडियमाचेर 3 मॅचींच्या T20 मालिकेंतल्या दुसऱ्या खेळांत भारतान अफगाणिस्तानाक 6 विकेटींनी हारयलो. जैता खातीर 173 धांवड्यांचो फाटलाव करतना भारतान 15.4 ओव्हरींनी 4 विकेटी वगडावन 173 धांवड्यो केल्यो. यशस्वी जयस्वालान सगळ्यांत चड 67 धांवड्यो काडल्यो तर शिवन दुबेन भारता खातीर नाबाद 63 धांवड्यो केल्यो. ताचे आदीं भारतान कुरुबावलो जिखून पयली गोलंदाजी करपाचो निर्णय घेतिल्लो. भोगाली बिहू माहोर दोमाही ह्या नांवान फामाद आशिल्लो माघ बिहू हो रोप कापणेचो सण आसामांत मनयतात. वेगवेगळ्या समाजांतल्या लोकांक एकठांय हाडून गिमांतल्या पिकाचो आस्वाद घेवप तशेंच उरिल्लें वर्स खोशयेचें वचूं म्हूण प्रार्थना करपी हो वर्साचो पयलो सण. ह्या सणाक तामिळनाडूंत पोंगल, पंजाबात लोहरी तर भारताच्या हेर वाठारांनी मकर संक्रांत ह्या नांवान वळखतात. राज्यभरांत माघ बिहू सण मोठ्या उमेदीन आनी खोशयेन मनयतात. चड करून बिहूचो अर्थ एकठांय जेवप, एकठांय उमेदीन रावप असो जाता. बिहूच्या दिसांनी लोक उपास करतात आनी अग्निकुंड पेटयतात. बिहूच्या आदल्या दिसाक उरुका वा बिहूची आदली सांज अशें म्हणटात अशें आकाशवाणीच्या खबराकारांनी सांगलें. आसामी कॅलेंडरा प्रमाण बिहू हो पौष म्हयन्यांतलो निमणो दीस. उरुकू काल मनयलो. बिहू सण मनोवपाक लोक तणाचो उपयोग करून भेलाघर बांदता तशेंच अग्निकुंड करपाक मैजी बांदता. तेलंगणात काल सावन मकर संक्रांतीच्या सणाक सुरवात जाल्या. हो सण 3 दिसांचो आसता. पयल्या दिसा अग्निकुंड आसता. ह्या दिसा लोक मोठ्या संख्येन रस्त्यार येवन आपल्यो पोन्न्यो गजाली उज्यात घालतात. तेलंगणात काल सावन 6व्या आंतरराष्ट्रीय पतंग महोत्सवाक सुरवात जाल्या. हो महोत्सव सिकंदराबादातल्या परेड मैदानार सुरू आसा. महोत्सवात वेगवेगळ्या आकारांचे लांबायेचे पतंग हुबोवपी 16 देशांतले 40 आंतरराष्ट्रीय पतंग हुबोवप्यांचो आस्पाव आसा. तशेंच देशभरांतले 50 पतंग हुबोवपी ह्या महोत्सवात वांटेकार जातले. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री जनजाती आदिवासी न्याय महाअभियानाखाला आयज आभासी माध्यमावरवीं प्रधानमंत्री आवास येवजण ग्रामीणाच्या 1 लाख लाभार्थ्यांक पयलो हप्तो दितले. हवेचो दर्जो आनीक इबाडचो न्हय म्हूण सरकारान दिल्ली आनी एनसीआरांत तिसऱ्या पांवड्यावेलो श्रेणी प्रतिसाद कृती आराखडो चालीक लावपाचें थारायलां. आयतारा भाजपा फुडाऱ्यासयत जायत्या केंद्रीय मंत्र्यांनी राजधानी दिल्लींतल्या साबार तीर्थयात्रा स्थळांचेर नितळसाण करपाचे मोहिमेंत वांटो घेतलो. देशांतल्या साबार राज्यांनी माघ बिहू सण मोठ्या उत्सवांत मनयलो. वेधशाळेंत उदेंत अस्तेंत भारतांत फुडले 3 दीस तर उदेंत भारतांत फुडले 4 ते 5 दीस वळेरेंत शिंयाचें ल्हार आनी धुकें तशेंच उरपाची दाट शक्यताय वर्तयल्या. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.